गेले 2020 ते टील डेट 2026 जावपाक पावली. एच.बी.ए. हो हावजींग जो पळय लोन आमकां मेळटालो ते बंद आसा. आमचेर असोसिएशनाचेर सामको सगळ्या वाटेन म्हटल्यार सगळे जो स्टाफ आमचो गव्हर्मेंट आसा तेंचो असो प्रेशर आसा की बाबा अजून पर्यंत आमचे मुख्यमंत्री ह्या योजनेक कित्याक चालीक दिना. ही फायल आमी अत्यंत म्हणल्यार इन जी पळय एज पर द प्रोटोकॉल जे पळय आमी लेटर दिवपाक जाय ते आमी दिल्लें आसा. वेळोवेळी आमी उगडासय करीत आसा तांकां हें आमचो मेन इशू आसा म्हणून. हांव मागतां की प्रत्येकाचें एक स्वप्न आसता की बाबा आपूण गव्हर्मेंटाक कामाक लागलो तर जाल्यार आपलें एक ल्हानशें घर आसचें म्हणून. हें घर आतां परत हे सगळे जाण विचारपाक लागले की बाबा हें घर आमी केन्ना बांदपाचें, आमकां केन्ना हें आमी बांदतले. जाल्यार बाबा फ्लॅट म्हणात ना जाल्यार एक धाकटो जमनीचो कुडको घेवन ना जाल्यार असो कोणाचें स्वप्न आसता तें केन्ना जातलें काय म्हणून आमी तांकां दिता. आमकां मुख्यमंत्र्यांनी फाटलें हेका आश्वासन दिलें की आमी रोखडेंच बेगीनच्या बेगीन करून दितले म्हणून. आनी आतां बजट येयल्ली आसा. हांव मागतां की ह्या सगळ्या गव्हर्मेंट सरकारी अधिकाऱ्यांच्या वतीन स्टाफाच्या वतीन मुख्यमंत्र्या कडेन की ह्या बजटीक आमकां गव्हर्मेंट सर्वंटाक बरो बेनिफीट दिवन ह्या स्किमी अंडर आमकां बरो लाभ दिवन आमकां तेंच्यांनी हें करचें, जस्टीस दिवचें अशें म्हणून. आनी हांव 110% शुअर की आमचे मुख्यमंत्री आसा हें आमचे असोसिएशनाच्या कामाक सदांच तेंचो पाठबळ आसता. केन्ना पावले जाल्यार ते करून आमचे घेतात. त्या बद्दल कांय हें ना, शंका ना. हें बेगीनच्या बेगीन आतां आमची बजट आसतली तेन्ना आमकां हें करून दिवचें. सेकंड थिंग, DSSY आसा एक हेल्थाचो प्रॉब्लम म्हटल्यार कसो आसा की आमी तेंचे कडेन डिमांडूय दिल्लो की आमकां हेल्थ कार्ड आसा म्हणजे कोणी DSSYच्या अंडर जी पळय हॉस्पिटलां आसा न्हू त्या पद्दतीनूय आमकां मॉडिफिकेशन करून मातशें दिवचें म्हणून. कित्याक कितें आसलें हेल्थ हो हें मेन आसा. सगळे स्टाफ आसल्या कारणान एकदां लेट आसता, कामाचें टेन्शन आसता, सगळें आसल्या कारणान आरोग्यम धनसंपदा म्हणटा न्ही सो तेजेरूय त्या विशयाचेरूय आमी तांकां एक मॉडिफिकेशन करून आमी सबमीट करपाचें आसा. म्हटल्यार कशें की कॅशलेस आसता न्ही त्या पद्दतीन खंयसरूय कोण गेलो तर ताका त्या कार्डाच्या प्रमाणे DSSY कार्ड मेळटा न्हू त्याच्या आधारे जशें मेळटा तशेंच आमकां बेनिफीट मेळचें म्हणून आमी कितें करताले की बांबोळे बरोवन दिले दुसऱ्या हॉस्पिटलान वचप, मागीर थंयसर पयलीं पयशे घालप, मागीर आपले एकदां सगळ्यां कडेन जायना. एक अश्यो आतां सद्या डिसिजीस जाल्ल्यो आसा की व्हेरी एक्सपेन्सीव खर्चाची बाजू म्हणटा पळय तशी. तेन्ना तूं कितें करतलो, सगळें लोन काडचो पडटा नाजाल्यार कोणाचें रीण काडचें पडटा. हें करून जेन्ना तूं पयलीं फारीक करतलो मागीर ती बिलां घेतले मागीर तें रिएम्बर्समेंट करप. हें तसलो ताण येनासतना कॅशलेस जर कार्ड मेळत जाल्यार बरें पडटलें आमकां. हेजेरूय विचार आमच्या मुख्यमंत्र्यान करून आमकां आमी सबमीट दितलेत, तांकां करून दितलेत. The voice for Coin.